कितें देखता बारीक नदर मारल्यार आमी कोमी पासून रडटा पिलांक आपल्या उखलून वेल्यार कावळ्यांनी कित्याक काळीज निबर केला जायता तांच्या मायांनी आनी ऑर्फेनेजी बोल्ल्यात आपल्या गोलमोलेल्या भुरग्यांनी कोतात म्हूण हें वशें भावाक आनी भयणाक म्हणो नाकाय माय पाय म्हणचे एका भुरग्याक जावन आसा सुखान बोल्लेली बाय थंयसर न्हेसोप आनी जेवण खाण सगलें आसा त्या भुरग्याकाय पूण ना थंयसर ताचो पाय आनी ना थंयसर ताची माय पूण ना थंयसर ताचो पाय आनी ना थंयसर ताची माय माय पायच्यान पयले जो भुरगी एक सुरी आसलेली कोशी पळयतात काय भुरग्यांक त्या माद्रींनी सांबाळलेली थोडी जानोत न्हेसतात थोडी आसतात हुशार शिकलेली पूण सोगोट पोटाक वयता ती म्हूण भुरगी माय पाय नासलेली आयको तुजी हें ताणी भुरग्यांच्या जिवाक त्या जाता हाय नान पासून ती रडटात म्हणून आपलो माय पाय खंय गेला गाय कोरेच्या संवसारान त्या भुरग्यांक मेवता वस्तू ज्यो तांकां जाय पूण मेवो ना तांकां माय आनी मेवो ना तांकां पाय पूण मेवो ना तांकां माय आनी मेवो ना तांकां पाय गोर्ज मात शिकोयता तें बावाडतान सोत मानचें भुरग्यांक लागोन ही गोर्ज मातेन बांदून दिलां जोत गो बायलांचें थोडी भुरग्यांक दवरून येतात लिपोंक खोत पातकाचें पूण पोटा ही गोरजेंत लिवरार बरोवन उठता नोत भुरग्यांचें वाडोन वचली भुरगीं व्हडलीं जातोच काजाराची गांवार सोदल्यार मेवो नात नांवां भुरग्यांच्या बापायची तेन्ना कुस्तार लागता सांगो फळां म्हूण अमक्यात रुखाची तर भुरगीं तीं कोणाची ओ बावलीं तीं मेणाची भुरगीं तीं कोणाची